सगळ्यांक नमस्कार. म्हजें नांव विनीत कुंडेकर आनी हांव परिक्रमा नॉलेज टर्मिनस ह्या संस्थेचो फोरम सेक्रेटरी जावन आसा. म्हजे बरोबर म्हजे वांगडी आसात बाय मेघा रिवणकर ह्या संस्थेचे प्रोग्राम डायरेक्टर, तशेंच बाय धन्या भट ह्या संस्थेचे फोरम कोऑर्डिनेटर आनी आमचे महेश गावडे ह्या संस्थेचे ऑर्गनायझींग सेक्रेटरी. आयची ही प्रेस कॉन्फरन्स आमी आपयल्ली आसा खास करून येणारो जो एकाडेमीक फोरम आसा परिक्रमा नॉलेज टर्मिनल्स ह्या संस्थेचो एक फ्लॅगशीप प्रोग्राम जावन आसा आनी हे फावट 6th एडिशन जावन आसा एकाडेमीक फोरम. एकाडेमीक फोरम 1st ऑक्टोबर 2024 दॅट इज ट्यूजडे येता त्या विकान घडोवन येता राजीव कला मंदिर फोंडे हांगा. मेन एकाडेमीक फोरमाचो ऑब्जेक्टीव जावन आसा की आयचे जे आमचे यंग मायंड्स आसा स्पेसिफिकली स्कुलांनी आनी हायर सेकंडरीन जे भुरगे शिकता तांकां कॉम्पिटिटीव एग्जाम्स आनी तशेंच करियर्स एट क्रॉस रोड हाज्या खातीर मोटिवेट करप, ताज्या बद्दल अवेरनेस क्रिएट करप आनी भुरग्यांचे मदीं सेन्सिटायजेशन करप की मेन स्ट्रीम करियर ऑप्शन जे आसा ते सोडून आनी कितें करियर ऑप्शन्स ते एक्सप्लोर करपाक शकता. जशें करून गोंयान कॉम्पिटिटीव एग्जामीन ते कशें वचूं शकता, नाजाल्यार करियर्स एट क्रॉस रोड ते कशें घेवं शकता, एक ऑन्टरप्रिनरशीप बॅकग्रावंडान ते कशें उबारूं शकता. सो हाज्या खातीर हो एकाडेमीक फोरम जाता. दुसरो मेन एकाडेमीक फोरमाचो एक पॉजिटीव पॉयंट जावन आसा की आमी फाटले जे 5 एकाडेमीक फोरम केले तातूंत आमच्या बरोबर मोठे स्पीकर आशिल्ले जशे की प्रभाकर तिमले फॉर्मर इलेक्शन कमिशनर जावन आसा, मागीर दौलत हवालदार जे एक IAS ऑफिसर जावन आसा, तशेंच वेंडल रॉड्रिक्स जे एक रिनाउंड फॅशन डिझायनर जावन आसा, फॉलोड बाय उदय च्यारी जे एक रिनाउंड RJ जावन आसा. आनी लास्ट इयर जो एकाडेमीक फोरम जालो तातूंत आशुतोष पेडणेकर जे परत एक IAS ऑफिसर जावन आसा. तर ह्या वर्सा जो एकाडेमीक फोरम आसा ताजो एक सारको जो टायमलायन आसा आनी एक प्रोग्राम स्केड्यूल आसा ते आमचे प्रोग्राम डायरेक्टर तुमकां ब्रीफ करतले. हांव मागता मेघा कडेन की ताणें सुत्रां हातान घेवची. ह्या वर्सा आमी सकाळी 9 सुरवात करतली. एकाडेमीक फोरम आमी एक्चुली 2 सेशनान डिवायड केला. ताचे पयलीं इनॉग्रल जातलें आनी इनॉग्रलाक आमकां चीफ गेस्ट म्हणून आसतले श्री आलोक कुमार IPS DGP गोवा पुलीस. तशेंच कीनोट एड्रेस करतले प्रोफेसर अजित परुळेकर डायरेक्टर गोवा इन्स्टिट्यूट ऑफ मॅनेजमेंट. ताजे नंतर आमचे फर्स्ट सेशन जातलें जातून आमी इंटरव्यू करतली आनी इंटरव्यू पॅनला खातीर आमकां आमचे बरोबर आसतली चंद्ररेखा पाटील मिस्त्री जी हालींच तांकां नॅशनल टीचर म्हणून अवॉर्ड लाभला. तशेंच दिक्षा तारी शी इज अ ज्युनियर स्केल ऑफिसर गोवा सिव्हिल सर्वीस आनी अश्विनी कोठंबीकर जी एक कावन्सिलींग सायकोलॉजिस्ट जावन आसा IHM गोवा हांगा. तशेंच सेकंड सेशनान आमी झिरोलॉग्स करतली जातून आमकां वेगवेगळ्या फिल्डांतल्यान स्पिकर्स म्हणून लाभल्या. जशे मिडियांतल्यान स्पीकर म्हणून आसतले रुपेश सामंत, तशेंच लिटरेचर फिल्डांतल्यान शमा धारवाडकर, टेक आनी AI तशेंच एंटरप्रिनरशीप हातूंतल्यानूय आमचे कडेन स्पीकर्स आसतले जशे अंकूर काणकोणकर, अदिती कोरगांवकर आनी गौतमी रायकर. झिरोलॉग्स हो सेकंड सेशन जातलो. सेकंड सेशन जातकर आमी वॅलिडिक्टरी सेशन घेतली जातून वॅलिडिक्टरी एड्रेस करतले कुलदीप कामत. तशेंच ह्या सगळ्या एकाडेमीक फोरमाचेर उलयतले प्रोफेसर राजय पवार आनी हाजे नंतर आमी हाज्या एकाडेमीक फोरमाचे कंक्लूड करता. इन कोलॅबोरेशन विथ डायरेक्टरेट ऑफ एड्युकेशन आनी तशेंच डायरेक्टरेट ऑफ आर्ट एंड कल्चर हांचे बरोबर आमी करता. ताचे खातीर हांव सगळे हायर सेकंडरी स्कूल्स जे आसा तांचे कडेन एक विनंती करता की तुमी खासा करून तुमचे भुरग्यांक हे एकाडेमीक फोरमान पार्टिसिपेशन करून दिवचे. तांचे जे फ्युचर आसा, जे आमचे यंग मायंड्स आसा तांकां एक बऱ्या अर्थान नॉलेज आनी करियर्स एट क्रॉस रोड हे जे नॉलेज हांगा मेळटली त्याचो बऱ्या अर्थान तांकां फायदो जावन तांचे फ्युचर बरें जावचें हीच सगळ्यां कडेन एक विनंती आसा. देव बरें करूं.